नमस्कार. हांव राजेंद्र देसाय. आज तुमच्या मुखार एक नवो एपिसोड घेवन आयलो. हो एपिसोड आसा गोवा विधानसभेत निमण्या टप्प्यान जो कायदो पास जालो. गोंयांत सरकारी जागेत, कम्युनिटीच्या जागेत जी इलिगल घरां आसा ती घरां रेग्युलरायज करपाची जी सरकारान घोशणा केल्या त्या कायद्याचे बळ दिवपा खातीर हे विधेयक पास जाले पयलीं आनी आतां ताचें कायद्यात रुपांतर जालां. ह्या दोन जमनी बरोबरच म्हणजे एक सरकारी जमीन आणि एक कम्युनिटीची जमीन हाचे बरोबर तांणी 20 पॉयंट प्रोग्रामात जी घरां आसा ती रेग्युलरायज करपाचो सरकारान त्या बिलांत तरतूद केल्या. आणि हो प्रोसेस येवपी काळात केन्नाय सुरू जातलो. सरकारान हें बिल हाडलां, सरकारान हें बिल पास केलां. तातूंत 4 वेगवेगळ्या पद्दतीचे जे क्रायटेरिया आसा तांकां त्या त्या क्रायटेरियान बसोवपा खातीर त्या पद्दतीचे तांणी एक एमेंडमेंट्स हाडल्या. तातूंत पयलो जो आसा तो सरकारी जागेचो विशय. सरकारी जागा ह्यो जेन्ना गोवा मुक्त जालें तेन्ना खुबशे गोंयचे गरीब लोक तांकां जमनी नाशिल्ल्यो, घरां नाशिल्लीं, अशा लोकांक भाऊसाहेब बांदोडकरानच खुबशे लोकांक सांगिल्लें, तुमी ती शेतां करा रे, किंवा तुमी ती कुमेरी करा रे, तुमी थंय घर बांदा रे. सरकारी जागेंत भाऊच्या टायमार केन्नाच खंयच्याच गरीब मनशाक घर बांदपाक आनी थंय कितें करून खावपाक म्हणजे काजू करा किंवा बाकीचे करपाचो विरोध केन्नाच जावनाशिल्लो. ताका लागून खुबशे म्हणजे ग्रामीण वाठारांत खुबशे गरीब लोक एक सर्वायव जावपाक शकले त्या टायमार. स्वताची रोजी रोटी करपाक शकले आनी स्वताक रावपाक एक छप्पर उबें करपाक शकले. सो अशा परिस्थितींत जेन्ना आतां खूब वर्सां जालीं तेन्ना हो विशय आतां खंय तरी म्हणजे जर फक्त गोंयकारांचो आमी जर विचार केलो जाल्यार गोंयकारांची परिस्थिती अशी जाल्या, तो रावता त्या घरांत खरो, तो पंचायतीक टॅक्स फारीक करता, ताची इलेक्ट्रिसिटी बिलां ताका येता ताच्या नांवार, किंवा ताका उदकाची सोय आसा, पूण ते जागेचे जे टायटल आसा ते ताच्या नांवार ना किंवा ते क्लियर ना. ताका लागून समजा फाल्यां त्या जागेत कितें करपाचें जालें, ताका एक बांय मारपाची जाली किंवा आनी कितें करपाचें जालें, तर ताचे कडेन डॉक्युमेंट ना, ताका लागून कांयच करपाक मेळना अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली हो फॅक्ट आसा. पण ही घरां गोंयकारांची कितलीं आनी आतां फाटल्या कांय वर्सांत जें मायग्रेशन जालां गोंयांत तांची घरां कितलीं हो एक चर्चेचो विशय जावपाक शकता. आनी तो विजिबल आसा, तो दिसता आमकां. कारण तुमी खंयी चला, गोंयच्या खंयच्याय वाठारांत चला, मेळत थंय ज्यो ज्यो जागा रिकामी दिसल्या लोकांनी थंय घरां बांदल्या. आनी ते खास करून ते गांवचे लोक ना, ते भायले लोक येवन रावल्या. आनी गोंयकाराच्या स्वभावानुसार तुमी बांदा रे, तुमी रावा रे अशा पद्दतीन सुरवात जाल्ली. आनी आतां कांय कडेन ते मुळार आयलां. ते गोंयकारच थंयच्यान कमी जावपाक लागले आनी भायले आतां थंय चड जाले. हीच गजाल ही कम्युनिटी जागेच्या बाबतींत जाल्या. तुमी खंयच्यो गोंयच्यो कम्युनिटी पळया, थंय घरां मोठ्या प्रमाणांत आतां वाडल्या. ती मागीर सेल्युलरची कम्युनिटी आसूं, पर्वरीची आमच्या, ती मागीर बांदोडेची फोंडेची कम्युनिटी आसूं, ती खंयची कम्युनिटी आसूं, ती काणकोण आसूं आनी खंय आसूं, कुंकळे आसूं, सगळे कडेन अशे तरेन ह्यो ज्यो जागा आसा म्हणजे कम्युनिटीची जागा कोणीय येवची आनी कोणी थंय बळकावची आनी कोणी मोकळे जावचे. अर्थात त्यो फुकटी जागा मेळ्ळ्या लोकांक अशेंय ना, ती घरां बेश्टीच येवन बांदल्या अशेंय ना. कारण त्या वेळार जेन्ना जेन्ना अशा लोकांक जेन्ना घरां बांदा म्हणून कोणी तरी कम्युनिटीच्या मनशांनी सांगलां, पदाधिकाऱ्यांनी सांगलां, एटर्नीन सांगलां, जे कोण आसा जबाबदार लोक, तेन्ना प्रत्येक वेळार कोणा ना कोणा कडल्यान तांचे जे बांदता तांचे कडल्यान कोणी ना कोणी पयशे घेतले. आतां हे पयशे कितले घेतल्या, कितें घेतला ताची चवकशी जाली जाल्यार खुबश्यो गोश्टी भायर येतल्यो. पूण दुर्दैवान त्या लोकां कडेन ह्या जमनीचे कसलेच तरेचे डॉक्युमेंट ना. ताका लागून फाल्यां ते सुद्दां लोक जर थंय कितें करपाचें जालें, आपलें घर आसा म्हणून, जाल्यार ताका प्रत्येक गोश्टीक ताका त्या डॉक्युमेंटाची अडचणी येता आनी ताचें कांयच जायना. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी आपले नावेली कम्युनिटीचो विशय सांगलो की अशें आपले ते कम्युनिटीन, आपल्या गांवच्या कम्युनिटीन खुबशीं अशीं घरां, इलिगल घरां लोकांनी त्या टायमार बांदली आनी कितलेशे वर्सां पासून 30-30, 40-40 वर्सां पासून लोक थंय रावता. तांकां न्याय मेळपाक जाय अशें तांचें म्हणणें. मेळपाक जाय, जर तो गोंयकार आसा जाल्यार ताका निश्चितपणान न्याय मेळपाक जाय. पूण हे सुद्दां कम्युनिटींनी तुमी मॅक्झिमम म्हणजे सर्वे जर केलो जाल्यार तुमचें अशें लक्षांत येतलें की मॅक्झिमम जे रावपी लोक आसा थंय ते सगळे चडशे भायले लोक आसा. गोंयकार 80% बी म्हणून जर दावो करता, आमच्या विधानसभेत पयर दावो जाल्लो,
तो म्हाका दिसता की ताणें परत तपासपाची गरज आसा. 80% गोंयकार ना हे कोणी ठामपणान सांगू शकता. तुम्ही फोंड्या चला, तुमच्या लक्षांत येतलें. अख्खे फोंड्या जे आडेकडेचे जागा आसा, अर्थात काही जागा ह्यो लिगली तांकां मेळ्ळ्या आसतल्यो, काही जाणांनी लिगली म्हणजे गोंयकारांनी त्यो हें केले आसतले, पूण खुबशे जाण भायले लोक थंय रावतात. ह्यो ह्यो हें बिल, ह्या बिलाचो फायदो हो चडसो बिगर गोमंतकीय जे भायल्यान आयल्या तांकां जातलो असो विरोधकांचो दावो आसा. विरेश बोरकरान ते दिसा म्हणजे आमचे सांतांतेरचे आमदार विरेश बोरकर आणि तर हें करता आसतना विरोध करता आसतना सांगलें की गोंयकारांना आतां तुमी ओगी रावं नाका. तुम्ही आता जागा एनक्रोच करपाक स्टार्ट करा. म्हणजे तुम्ही जागा बळकावपाक स्टार्ट करा. गव्हर्नमेंट जागा आसूं, ती कम्युनिटीची जागा आसूं. कारण सरकार ती मागीर लिगलायज करता. जेन्ना आमचें गव्हर्नमेंट येतलें तेन्ना आमी तुमची जागा लिगलायज करता. आज तुमी ती बळकाया. हो अर्थात ताणें सरकास्टीक म्हणजे ताणें तो असो रागाच्या भरान ताणें सांगिल्लें. पूण बारीक जर विचार केलो जायत जाल्यार काही प्रमाणात तथ्य आसा. कारण ह्या बळकायल्ल्या जाग्यान जाणी घरां बांदल्या. आज तुमी जर ताजो सर्वे केलो, खुबश्या जाणांनी थंय घरां बांदल्या आनी भाड्याक दिल्या. खुबश्या जाणांनी एकाक जोडून दुसऱ्याक जोडून तिसरें अशीं घरां बांदल्या. फोंडे सारक्या जाग्यार जर तुमी आज सर्वे केलो जायत न्ही, तर बाबल्याची खळी म्हणून एक गांव आसा. तुमच्या लक्षांत येतलें अशे कितलींशींच घरां बांदल्या आनी भाड्याक दिल्या. आनी एक मनीस लाखांनी रुपया त्या घराच्या भाड्यांतल्यान कमयता. सो अशी जर परिस्थिती आसा जाल्यार गोंयकाराक ताजो फायदो कितें? ते चडशे भायले लोक, गोंयकार खूब कमी आसा. दीपनगर म्हणून आसा, थंय वचून पळया कितें चल्लां तें. एका मनशाचे 10 रूम, 15 रूम, 20 रूम आनी घरां कितलीं? एका परस कितलींशीं चड घरां. सो ही जर घरां जर लिगल जातलीं ह्या कायद्याच्या अंतर्गत जाल्यार खूब कठीण जातलें. आतां ही घरां लिगलायज करून वोट बँक आपली टिकोवप काय चो प्रयत्न आसा काय कितें असो एक संशय विरोधकांक आसा आनी लोकांकय आसा, गोंयच्या जनतेक आसा. ताका लागून हो विरोध जाता. आनी तो विरोध म्हाका दिसता की जर बारीक विचार केलो जायत जाल्यार त्या विरोधात तशें तथ्य आसा. सरकारान जर दोळसपणान ह्या विशया कडेन पळयलो, राजकारण्याच्या नादाक लागनासतना, आपल्या कार्यकर्त्यांच्या नादाक लागनासतना जर मुख्यमंत्र्यांनी ह्या विशया कडेन जर ज्युडिशियसली पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता की एक मनीस जो अडचणीच्या खातीर किंवा आपल्याचे हे म्हणून आपली गरज म्हणून गरिबी खातीर जर तो कितें बांदून रावता, ताका कितें हे करपाची हें ना. पूण जो मनीस त्याच जागेंत आनी घरां बांदून आनी भाड्याक दिवन किंवा बाकीचे पद्दतीन इलिगल हें करून वाडयत रावून समजा जर तो ताचो गैरफायदो घेता जाल्यार म्हाका दिसता की कडक एक्शन जावपाक जाय. अशा मनशांक सरकारान ह्यो जर जागा अश्यो बहाल केल्यो तर खूब कठीण जातलें. पयर एक केस हाडिल्ली विजय सरदेसायांनी गोवा विधानसभेत, म्हणजे लास्ट शेवटच्या पावसाळी अधिवेशनाच्या शेवटच्या टप्प्यात ताणें म्हणलें की एक भायलो कोण तरी मनीस बिहारी 18,000 स्क्वेअर मिटर जागा ही आतां ताच्या नांवार आसा. ताणी बळकायल्ली जागा कोणाची? कम्युनिटीची. सो अशी परिस्थिती जर आसा न्ही जाल्यार सरकारान हे गजाली कडेन बारकायेन पळोवचें पडटलें. नाजाल्यार विरोधक जे आज उलयता तें खरें जातलें. पण विरोधकांचें म्हणणें की हाजो फायदो गोंयकारांक चड जावचो ना. जरी 80% जर दावो केलो की 80% गोंयकारांक फायदो जातलो, खुबश्या लोकांक त्या गजालीचेर विश्वास ना. कारण आतां तिस्क उसगांवां सारक्या जाग्यार जे प्रतापनगर म्हणून आसा त्या जाग्यार तुमी जर थंय त्या गांवचो सर्वे केलो, थंय जे रावता लोक, वस्ती जी तयार जाली ताचो जर सर्वे केलो, अर्थात ती वस्ती खूब वर्सां पासून आसा पण ती वाडत गेली जाल्यार चडशे थंय रावपी लोक आसा जे सगळे गोंया भायले. चुकून कोणी गोंयकार तुमकां थंय सांपडटा. तिसरो जो विशय आसा तो 20 पॉयंट प्रोग्रामाच्या जागेचो. ज्यो काही वर्सां पयलीं जे बेघर लोक आशिल्ले किंवा जांचे कडेन जमनी नाशिल्ल्यो ताका लागून जे घरां बांदूंक शकनाशिल्ले अशा खुबश्या जाणांक 20 पॉयंट्स प्रोग्राम हातून वेगवेगळ्या स्किमींनी अश्यो जागा दिल्ल्यो. सुरवातीक ल्हान ल्हान घरांय बांदलीं. म्हाका दिसता 100 मिटर कितें तरी जागा तेन्ना मेळटाली. घरां बांदलीं आनी फुडें फुडें ती घरां अशीच एबंडंट उरलीं. काही घरांनी भायले कोणाक तांणी त्यो विकल्यो भायल्या भायर. काही कडेन तांणी ती घरां भाड्याक बांदून भाड्याक दिलीं आनी काही कडेन घरां विकून ते मालक गेले. आयज जर तुमी 20 पॉयंट प्रोग्रामाच्या घरांची जर तुमी सर्वे केली जाल्यार म्हाका दिसता भितरलीं कमीत कमी 80% म्हणजे 80% घरां तरी विकिल्लीं आसतलीं किंवा त्या घरांनी कोण तरी दुसरो मनीस रावता हें तुमकां दिसून येतलें. अशें गोंयांत ना म्हणल्यार कांय कडेन, एक कडेन सावर्ड्या आसा,
हांगा सुकूर आसा, अशें खूब कडेन अशे तरेची 20 पॉयंट प्रोग्रामा अंडर जागा दिल्ली आसा आणि ताचो गैरवापरय मोठ्या प्रमाणात जाला. पण जेन्ना कायदो करता तेन्ना सरकारान जे ओरिजिनल मालक आसा, जे मूळ मालक आसा तांकां प्रोटेक्शन दिवपाचो प्रयत्न करपाक जाय आणि एका कंडिशनाचेर की ती जागा ज्या मनशाक अलॉट जाल्या त्याच मनशा कडेन त्या जागेचे जे कितें हें आसा ताबो ताकाच दिवपाची. तो जर फुडें येता जाल्यारच सरकारान ते 20 पॉयंट प्रोग्रामाच्या जागांचो डिसिजन घेवपाक जाय. जर तर तशी परिस्थिती ना जाल्यार थंय सरकाराक कारवाई करची पडटा. सुकूर पर्वरी हांगा हालींच एक अशी केस जाल्ली की थंय ओरिजिनल ज्या मनशाक ती जागा दिल्ली ती जागा ताणें घर बांदलें आनी ताणें तें मातशें वाडयल्लें. जशी जशी फॅमिली वाडटा तशी ते घराची सायज मातशी मोठी जाली. कोणें तरी कंप्लेंट केली आणि अशें म्हणणें आसा निलेश च्यारीचें की तातूंत राजकीय हेतू आसा. आपूण राजकीय विरोधक म्हणून आपलें घर उडयलां आणि खुबश्या लोकांनी तांकां सहानुभुती दाखयली की कोणाचें कितेंय करचें, कोणाचें घर मोडचें न्ही अशें एक आमी म्हणटा गोंयकार. ताचें घर मोडलें. तें घर मोडलां तेन्ना थंयची जी परिस्थिती हृदयद्रावक अशी परिस्थिती आशिल्ली ती पळोवपाक जायना अशी आशिल्ली. निर्णय जर तुमी घेता, डिसिजनां घेता जाल्यार ती डिसिजनां सगळ्यां खातीर सारकी समान आसपाक जाय. ती डिसिजनां सिलेक्टीव किंवा सिलेक्टेड अशी जर तुमी डिसिजनां घेता आपणाक जाय तशी जाल्यार ते खूब त्रासदायक जातलें. सो अशा परिस्थितींत जर सरकार म्हणजे आसा त्यो जमनी जर लाटपाचो सरकाराचो आनी ताच्या बदल्याक वोट बँक तयार करपाचो जर हेतू आसा जाल्यार तो वायट आसा आणि त्या बद्दल खूब आतां गांभीर्यान विचार करपाचो वेळ आयला. ही जी प्रक्रिया जातली ती प्रक्रिया ना म्हणल्यार 6 म्हयने फुडें चलतली. 6 म्हयन्या उपरांत बाकीचे जेन्ना एक्चुअल प्रोसेस स्टार्ट जातलो जमनी हें करपाचो ट्रान्सफर करपाचो बी तो मेरेन इलेक्शन येतलें. इलेक्शना तोंडार हो सगळो एक प्रचार जातलो अप्रत्यक्ष रित्या. ताजो विरोधकांक भंय आसा आनी राग आसा. सो अशी सगळी ही विधानसभेचो हो लेखाजोखा जमनीच्या रेग्युलरायझेशना संदर्भात म्हणजे घराच्या रेग्युलरायझेशना संदर्भातलो तो आमी तुमकां आज तुमच्या मुखार हाडपाचो यत्न केला. जे गोष्टी आसा फुडें आनी कांय तातूंत भर पडटली जसो ताची अंमलबजावणी जातली तेन्ना आमी तुमकां आनी ताचे जे आस्पेक्ट आसा तेय तुमकां आमी सांगतले. हो एपिसोड हांगा आमी थांबयता. फुडले आनी अशे एपिसोड आमी एका फाटल्यान एक तुमकां आमी दिवपाचो यत्न करतले. नवे नवे विशय आनी नवे नवे समस्या ताचेर लोकांच्यो प्रतिक्रिया ह्योय आमी तुमच्या मुखार हाडपाचो यत्न करतले. आयज हांगा इतले पुरते थांबता. नमस्कार. देव बरें करूं.